नमस्कार, हा शुभम शिवलकर, शेर मेळ सत्तरी गावाचं मेळावली पंचक्रोश ग्राम बचाव आंदोलनाचा को कन्व्हेनर. आज आमचे दोन साथीदार आमच्या बरोबर रावपी आमकां पुराय साथ करपी दशरथ मांद्रेकर आणि विश्वेश प्रभू हांकां पुलिसान आपल्या कस्टडीन घेतला, ते बी रातचे वेळाचेर. हे न्याय कसलो तो कळना आमकां. आज तांकां सपोर्ट दिवपाक आणि ते हांगा येयल्या बगर आमी हांगा हांगसरल्यान वयचे ना हे कळोवपा खातीर आमी आज हांगा थांबलेले आसा. आज जेदा म्हटल्यार ते हांगसरल्यान हांगा पर्यंत येना, आमी हांगसरल्यान वयचे ना. तांकां विचारपाक येयले बाबा, जे अन्याय तुमी हांगा लोकांचेर करपाक लागलेले आसा. आमचो जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा बाबा दशरथ मांद्रेकर, जो काल एज्युकेशन करतालो, जे सर्वे करपाक लागून लोक येयलेले, थंयसर ताणें तांकां सांगले बाबा सद्या हो इशू डिसिजन जायनासतना तुमी बाबा सर्वे करनाका. बऱ्या भाशेन तांकां रिक्वेस्ट केले ना, खंय एक गाई मारनासली ना, तांकां दुखलू ना, हे तांकां आडूं ना. बट खंय तरी ह्या पुलिसांनी जो हांगलो मिनिस्टर आसा आनी हो गोवर्मेंट आसा तेंच्या प्रेशराच्या अंडरान काल पुलिसान ताका रातचो अरेस्ट केला. आमची सेक्शनां नॉन बेलेबल इतली सेक्शनां लावन ताका अरेस्ट केला आनी काल ताका लॉकअपान दवरला. आयज आमी ताका जाप विचारता बाबा एक क्रिमिनल तुमी ताका लॉकअपान, तो एक पब्लिकाचो इश्यू घेवन तो फुडें सरलेलो. आनी आयज जर लोक कोण फुडें सरता पब्लिकाचो इश्यू घेवन आनी जर तुमी ताका अरेस्ट करतात जाल्यार हें आमी टॉलरेट करपा ना, कित्याक हो इश्यू आसा तो आयज वाडत रावतलो. आनी जर तुमी एवरी टायम जर तुमी फक्त अरेस्ट करतले जाल्यार तुमी जाता तितले लोकांक अरेस्ट करा. बट हो इश्यू म्हणटा तो आमी थांबोवपाचो ना. आनी आयज काँग्रेस पार्टी आख्खे फूल आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी आख्खे लोकांक गांवच्या लोकांक बरोबर रावतले आनी हांकां सपोर्ट करतलो. आनी हो इश्यू आसा तो लोकांचो इश्यू नाका हांगा, तो आमी तेंच्या फाटल्यान रावून हो लोकांचो इश्यू आसा तो घेवन घेतले आनी गोवर्मेंटाक हाजो टोटल विरोध करतले. आनी कोणा कडेन कापासता आसा तेंच्यांनी कोण स्टॉप करून दाखोवचो, पूण आमी हेंच्या लोकांच्या फाटल्यान सारके स्ट्रॉंगली रावतले हे सांगपाक लागून आयज आमी डिवाय स्टेडियम पोलीस स्टेशना फुड्यान येयलेले आसा. आमी काल तुका सांगलेले सपोज तुमच्यान अरेस्ट करपाक जाता, आमकां कालून अरेस्ट करा न्हू, सगळ्यांक जाता तितले आहा तितले अरेस्ट तुमच्या बरोबर येवपाक रेडी आसा न्हू सांगलेले. आनी बाय चान्स फाल्यां सकाळीं तेंच्यानी एकट्या कोणाक सुद्दां आमकां अरेस्ट करीत आमच्या लोकांक, आमी सगळे लोक हांगा येतली. आनी फाल्यां सकाळीं आमी नोटीस सुद्दां येयले कोण पोलीस स्टेशना वयल्यान जाल्यार आमी पळय एकट्या लोकांक चोगा चोगा हांगा पोलिसांनी आपयता. आमी चोग जाण येवचे ना हांगासर, सगळे ओके मेलावीचे लोक येतले. आयज हांगा थोडेच लोक आसात, फाल्यां सकाळीं डबल लोक हांगा येतले. काल आमचे दोग जाण मनीस आसले दशरथ मांद्रेकर आणि विश्वेश प्रभू, त्यांना तुम्ही अरेस्ट केले म्हणून आमकां कळले. तेन्ना तेंकां आमच्या फुड्या पयली हाडून दाखया, तेन्ना आमी हांगा वयतले, नाल्यार आमी हांगा वयचे ना. आमी हांगा वताचे आनी उपाशी आसा अशेंच बसतले, जीव गेले आतां अशेंच बसतले, पूण वयचे ना. तेंकां पयली आमच्या फुडें हाडून दाखया, नाल्यार आमी अशेंच बसतले. जाल्यार आमकां सगळ्यां बरोबर आमी काय सांगलेले की आमचो लिडर कोण ना, सगळे आमचे गांवचो मनीस लिडर आसा हितूर.